चल चल दोन दोन बॅगा घेऊन येईल हा. चल रे चल चल ती गाडी आणि घेऊन येला गाडी असं मरे हांगा. हे गायज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो हांव आतां पावलां कुळागरान आमच्या कुळागरांतल्या घरान आनी आयतार पुसपाचो आसा. अजून कांय करूना तयारी करतालें. तयारीच जावना म्हाजी. सकाळीं आयज उठलेलें हांव पावणे संक उठून उजो बिजो घातलो न्हावलें मागीर दुर्वा बीन काडल्यो मागीर रांदलें म्हणून हांवें चड कांय करूना फक्त दाळ शीत आनी भाजी केल्या आनी पातोळ्यो केल्यो. सो तितलें करता म्हटल्यार म्हाका जाली 9:30 आनी मागीर हांगा येवपाचें आशिल्लें. सगळें सामानूय बीन हाडचें पडटा. हांगा आमचें सामान बीन म्हणून कांय ना सद्या तरी ना. आतां येतली आमी चवथी कडेन सो तेन्ना हाडटलीं सगळें सामान. सो सगळें फस्का पोतान कापूस मागीर हळद पिंजर सगळें घेवन येवचें पडटा हांगा. सो सगळें सामान घेवन येयलें आनी आतां सगळें सेट करून दवरलां. दाखयता तुमकां हांवें कितें कितें केलां तें. तयारी हांव हांगा पुसता आनी हो आमचो देवारो हांगा. सो पाट बीन दवरपाचो सगळें दाखयता तुमकां कशें कितें करता तें हांव. आनी पळयात समयी बिमयी सगळें हांवें हांगा सगळें हें करून दवरल्या तयारी हांगा. सगळ्यान पयलीं हांवें काडली हांगा रांगोळी. रांगोळी तुमी कितें काडपाक शकता. ओम स्वास्तीक अशें देवाचें कितें तरी. मागीर तेचेर पाट दवरपाचो. आनी हे पळयात हांवें दुर्वा बीन सगळें हाडलां हांगा. दुर्वा त्यो 21 इंच्यो केल्ल्यो त्यो पांय धुवपाक. मागीर एक 5ची केल्ली ती म्हाका माळपाक. मागीर तुळशीक मागीर देवाक घालपाक अश्यो 6 काय 7 कितल्यो हांवें केल्ल्यो चुडयो. मागीर हांगा एक सुर्याची आकृती काडली वणटीर. सगळ्यान पयलीं हांगा पाटा भोंवती पयलीं रांगोळी काडून घेवपाची आनी दिवलेक सुद्दां दिवली जी आमी उजव्या सायडीन दवरितली थंय सुद्दां थोडीशी रांगोळी काडून घेवपाची. मागीर हांगा एक प्लेट ना जाल्यार तुमी पान सुद्दां केळीचें पान सुद्दां दवरपाक शकता. तेजेर समई दवरपाची आनी ती पयलीं पेटोवपाची. ताका गंध फूल करपाचें पयलीं. समयीची पुजा जाली म्हणटकीर हांगा एक केळीचें पान दवरपाचें तुमकां उजव्या अशें तुमकां फेस करून. हांवें खुबशे व्हिडियो पयले तितून अर्द्यांनी त्या सायडीन फेस केला पूण खरें ते ह्या सायडीन फेस करून दवरप. मागीर हांगा एक पान विडो दवरपाचो. तितून एक रुपयाचो 2 रुपयाचो कॉयन दवरपाचो घालपाचो आनी दुर्वा घालपाच्यो आनी ताका गंध फूल करपाचें. मागीर हांवें हांगा म्हाजो व्हिडियो मातसो चुकलो. मागीर हांवें पणसाच्या पानाचे 2 दोणे तयार केले आनी तांकां काजळ लावप आनी मागीर पान जें दवरलां तेजेर 2 कडेन तांदूळ दवरून एक हेजेर सुपारी आनी एक हेजेर हळदीचें कूट दवरून ते दोनी दोणे दवरप आनी तांकां गंध फूल करप. आनी जी तुमी पत्री हाडल्या तुमच्या सरावंडींग एरियेन जी पत्री मेळटा पानां ती सगळी थंय सारकी पुजोवप. पुजेक लावप सारकी दवरप थंय जे दोणे दवरल्या थंय.
सो ते सगळे जाले म्हणटकीर उजवातीन पयली देवाची आरती करपाची उजवात पेटोवन आनी उजवाती लावन मागीर एकारत घेवपाची आनी एकारत घेवन आरत करपाची। मागीर पाचारत पेटोवपाची आनी पाचारतीन सुद्दां देवाची आरत करपाची। आनी सगळ्यान लास्ट कापर आरती करपाची। आता नैवेद्य जो आसा तो दवरपाचो, नैवेद्याक गंध फूल करपाचे आनी देवाचे 5 पावटी पांय धुवपाचे आनी त्यो जो 21 दुर्वाच्यो चुडी केल्या ती थंय दवरपाची पांया कडेन देवाच्या। हे पुजून जालो माझा आयतार पुजलो हांवें आनी बसलेलें हांव जाली आतां पावणे 1 जायत येयलें आनी अयांशाक वाज येयलो सामको हांगा लायटूय बीन हांगा कांयच येना, लायट गेल्ली येयली आतां आनी आयकोपाक शकता तुमी हांव दाखयता आमचो व्हाळाचो आवाज आनी अयांश सांगता म्हाका देवळा कडेन या म्हणून। सो मागीर जेवतली बीन आनी मागीर सुशेगाद वयतली, एक पासय मारून येतली, तितलो म्हटल्यार टायमूय जातलो हांगा आयतार पावपाचो। सो आतां बसल्यान आनी अयांशान पळया कितें केलां हांगा खेळ मांडून दवरलो सगळो। हे शेवाळे तो सकाळी येतना घेवन येयला आनी ही बस हांगा पयलूचीच आशिल्ली आनी हो ट्रक तो फाटल्या दिसांनी घेवन येयल्लो हांगा। सो फर्स्ट टायम हांवें आयतार इतलो मना पासून आनी श्रद्धेन पुजला न्हू। पयलीं हांव कितें करतालें, आतां 5-6 वर्सां जालीं दिसता म्हाका आयतार पुजता म्हणल्यार तितलें हांव लक्षांत घेयनाशिल्लें कितें करता कितें सगळें आरते परते करून करतालें। सो ह्या फावट हांवें सारको युट्यूबार पळयलो, खूब जाणांचे व्हिडियोज पळयले आनी तसो केलो आनी म्हाका सामकी आतां बरें सामकी अशी पॉझिटीव वायब कशी येवपाक लागले सामकी। आनी अगरबत्ती म्हणून हांवें हाडलेली ती खबर आसतली तुमकां। सो ती लायली न्हू इतले मायंड पॉझिटीव जाता न्हू वासान त्या आनी आजुनी वास बरो सामको घमघमीत वास सुटला उजवातेचो आनी सामकें एनवायरमेंटूय चेंज जाला अशें दिसता हांगसरलें आनी तुमकां दाखयता पिलकांतलें सगळें हालोवं लागलें सामकें। सो व्हाळ दाखयता तुमकां आमचो आनी शेजराक पळया घर आमची कितलीं घरां आसा ती। सो हें घर आमचें आनी हें पळया हांगा एक घर आसा आनी हो व्हाळ तुमकां दाखयला आसतलें हांवें खूब फावटी। सो व्हाळाचो आवाज आयकयात आनी हें पळया हांगा ते सायडीच्यान व्हाळाच्या पलतडीन घरां आसा आनी घरान हें आमचें एकूच कशें घर हांगा। आतां 1:15 जाला आनी आतां हांव पान दाखयता देवाक आनी आमी बीन जेवता। मागीर अयांशाक सामकी भूक लागली आनी अयांश बेजारला आनी अयांश म्हाका सामको फोर्स करता की देवळा कडेन या म्हणून वॉटरफॉल पळोवपाक। सो जेवता आनी मागीर वयता आमी वॉटरफॉल दाखयता तेका। मातशी हें जावनी कित्याक खूब दीस जाले आमी येवच नाशिल्ली ह्या सायडीन, पावस खूब भरपूर, आयजूच मातशी कमी आसा, आयज मातशें वत आसा। सो मातशी भोंवोन येता थंय बीन, पयलीं पान दाखयता। इतलेंच केलें हांवें आनी म्हाजे कडेन टायम कमी आशिल्लो। सो दाळ, शीत, भाजी आनी
पातोळ्यो गेल्याक आणि अयांशाक पळया हे नाका ते नाका करता. अरे मातशी राव अया, अरे राव रे. सो जेवण बीन जाल्लें आसा आमचें आणि ल्हान भुरग्यांक केन्नाच हय म्हणून सांगपाचें ना. कितें बाबा ती कितें विचारता करुया हय म्हणत न्हू जाल्यार शेणली म्हणपाची. आतां तो वदळच्यान म्हाजी फाटी लागल्या. हांवें म्हणलें जेवन या रे आनी जेवलें मात हांव. उठ्ठा पान घेवन उठ्ठा थंय आसा मम्मा दोदोया मम्मा दोदोया. सो तो म्हाका सांगता तो वॉटरफॉलार या म्हणून देवळा कडेन. आत्तां जेवन मातशें बसोया म्हटलें तरी आयकना. सो आतां वयता थंय वॉटरफॉलार. तुमी बीन पळयात. सो पळयात आमचें घर फाटल्यान आनी वाट चलता आतां. पळय पावली. पांया कडेन पळय सारकें जिवाणी बिवाणी आसत. सो खूब दिसांनी येयली आनी फर्स्ट टायम ना सेकंड टायम येयला हांव हांगा साडी न्हेसोन. सो देवळा कडेन वर्धापन आसता तेन्ना बीन केन्ना पोरू येयल्ले हांव. अंदू येवन दिसता म्हाका. सो वाट चलता आमी आतां आनी पळयात सगळ्या सायडीन कुळागर कुळागर कुळागर. चल रे. व्हाळाचो आवाज येता वॉटरफॉलाचो. आनी आमकां जाल्यार सामको तेंकोन आसा व्हाळ. हें वॉटरफॉलाचें उदकूच तें व्हांवन वयता व्हाळान. सो दीस रात चालूच आवाज येता आनी कळना की बाबा पावस येयला. भितर जर आसत न्हू चल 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 भितर जर आसत न्हू घरान जाल्यार पावस पडटा काय उदकाचो आवाज तोच कळना. आनी आतां म्हाका हांगाच रावन कशें दिसता. येयला हांव आयज आयतार पुजपाक पूण मन म्हाजें आतां वचोन दिसना म्हाका तेवटेन त्या घरा कडेन. हांगा मातशें बरें दिसता कुळागरान. आयज पावसूय ना आनी वत येयलें न्हू सामकें वेगळेंच वातावरण जाता. सकाळीं बेस्ट सामकें बरें दिसतालें. आनी सो पावली आमी देवळान आनी व्हाळाचो आवाज आयकयात. हा राव राव तूं पियो पियो पियो. पडशी आ चल येतोय चढ वयर चल चल. पावलो मरे थंयच राव.
घेवन वचोना हांव थंय खंय आनी थंय नाका रे या रे हो म्हाका वाज हाडटा सामको आनी हांगा कुळागरान कितल्याय मोठ्यान उलयल्या कोणाकूच आयकोंक येयना गायज पळया सगळ्या सायडीन उदकाचो आवाज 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 आनी हांगा फाटल्यान एक जोरो पडशी थंय निसरोन कितें आसा आनी पळोवपाचें नुस्तें ना थंय सो अयांश म्हाका सांगता की थंय फातर जी आसा सुकल्या मम्मा या वयर या म्हणपा लागला आनी फोर्सान म्हाका घेवन गेलो सो हांव मोबायल घेवन वचना मोबायल हांवें थंय दवरलो देवळा कडेन ट्रायपॉड लायलो आनी दोगांय वयर गेलीं आनी येयली उदक पोवन उदक कमी आसा आयज आनी वत येयलें म्हणटकीर मातशें सुकता तें फातर मागीर वयर चडपाक मेळटा आनी पावसान कितें जाता सगळें स्लिपरी वयर वचपाक सामकें रिस्की सो अयांशाची मनोकामना पुरी केली हांवें आनी आतां वयता अयांशाची गाडयेन वयता का अयांशी गाडी चलयता फुडें पळया का गियर घाल मरे न्यूट्रलान चलय बेगीन चडना गाडी सो बसता मातशें सुस्तेल्ल्या भशेन जालें जेवन म्हाका हेणें उठोवन हाडला बसों सुद्दां दिवना 2 मिनटां आनी हें पळयात आमचें कुळागर हें आं हे सायडीन म्हाकाच सारकें खबर ना हेंच दिसता हें हय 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 हें कुळागर आमचें पूण हांव केन्ना सुपारी पुंजोवपाक येना केन्ना केन्ना येता चुकोन मना मारल्यार सो हांव दाखयता तुमकां केन्ना एक दीस सुपारी पुंजोवन कश्यो पुंजयता त्यो आतां पडटा दिसता सुपाऱ्यो मार आतां देवती देव पडशी रे पुरो पुरो दाव नाका सो गायज देवळा कडेन वचून येयली आमी आनी मातशी बसली न्हेबरांगेर काकीगेर आनी अयांश मागीर थंयच न्हिदलो सो बसले आनी हांगाय बी येवन कोण ना वाज येतालो सो थंय न्हिदलो तो आनी न्हिदतकीर मागीर हांवूय बसलें आनी आतां एक 5 जालीं आनी आतां चला आमी आयतार पायलो हांवें आनी अयांच्यान प्रसाद सुद्दां खाल्लो आनी तुमकां आमचो आयचो व्लॉग आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी कितें फाटीं फुडें जालें जाल्यार तेंवूय बीन सांगपाक शकता वायट दिसना म्हाका आनी म्हाजें इतलें हांव हें ना म्हटल्यार परफेक्ट ना मातशें पळोवन केलां हांवें म्हाजे कडेन जाता तसो आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात बाय